तुमकां सगळें आसा, मेडिकल आसा, तुमकां TAD आसा, तुमकां गाडयो आसा, तुमकां पेट्रोल आसा, तुमकां पेन्शन आसा. आमकां शेतकऱ्यांक कितें आसा? पेन्शन ना, काय ना, काय ना. एके वटेन रानटी जनावर, एके वटेन उदकाचो, एके वटेन रोगाचो, सगळे वटेन हे प्रॉब्लेम. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट सरकाराक की तुमी शेती जर तुमकां जाय आनी आमकां शेतकऱ्यांक जर तुमी वाचोवन धरतले जायत गोंयांत, जाल्यार आमकां तुमी एक पेन्शन स्कीम करची पडटली. आमचे हे फार्म आहा ते आगोज विलेजीन आसा, तशें कुमाडा विलेजीन आसा. आनी हांगासर पयलीं ही जमीन आसली ती सगळी ऊस लायताले. हांगा हे सगळे टोटल सगळे दिसता पळय सगळे हांगा ऊस येतालो. आनी संजीवनी शुगर फॅक्टरी धारमंडळा हांगा घालताले. तेन्ना जेन्ना फॅक्टरी बंद पडली तेन्नाच्यान आमी आतां हे हांगासर कितें तरी आमकां हे भरपा जाय म्हणून ते आमी आतां दुसऱ्या हेजेर म्हणजे पोट भरपा जाय. कशें पोट भरूंक जाय. ऊस आसतना आमी वेवस्थीत चलताले, पूण आतां कितें आयडिया काडून म्हणून आमी आतां भाजयेच्या हितून गेले. आतां ह्या वर्साक हांव म्हाका डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट आमचे शेतकी अधिकारी धारमंडळा ह्या ऑफिसांतल्यान आत्मा सावथ गोवा ह्या हितून फार्म स्कुलाचे अंडर तेंच्यांनी म्हाका बी दिलें. रत्नागिरी V7 म्हणून दापोलीच्यान तेंच्यांनी बी हाडून दिल्लें आहा म्हाका. तेंच्या बद्दल हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा. तर आयज हे कितें तरी आमकां शेतकऱ्यांक जाय. फॅक्टरी आमची चालू जातली म्हणून आमी 5-6 वर्सां जाले तेंचे फाटल्यान लागले, मोर्चा काडले, भरपूर आमी त्रास केले, भरपूर त्रास घेतले, सरकारान आमकां भितर उडयले. तरी पूण आमकां आयज फाल्यां आश्वासनाचे सद्या दवरले आनी शेतकऱ्यांचे कोणीच आमचे हित अजून सुद्दां हे करूना. ते आमकां जे कॉम्पेन्सेशन म्हटलें ते कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें म्हणून शेतकरी वयर सरना, तेंचें पोट भरना. जर शेतकरी हे करतलो जायत आयज शेतकऱ्यांची जमीन जी आसा ती थोडी पडींग जी आसा ती कितें तरी लागलेली जाय आनी तेजो मोबदलो शेतकऱ्यांक मेळूंक जाय. आयज फॅक्टरी बंद पडोवन कितलेशे फार्मर्स आमचे अशे म्हणजे कांय वेवस्था नासलेले अशे हे जाल्ले आसा. सगळे म्हणजे ऑलराउंड म्हणल्यार ते वटेन सावले धरणाचे लोक काडून तांकां ते वटेन नेत्रावळी, वाडे, भाटी ते वटेन दवरलेले आसा. तांकां आनी खंय खंय ऑल गोवा हितून दवरले. तेंचे सगळ्यांचे इतले हाल जाल्ले आसा सद्या म्हटल्यार कांयच करपाक सद्या परिस्थिती ना. म्हणून आतां आमी हे वटेन कितें केल्लें आमी आतां सद्याक आतां भाजी लावन थोडे हे करीता. पूण हांव एक म्हणटा शेतकऱ्याक आयज गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा गव्हर्मेंट आमकां म्हणटा की सरकार शेती लाया, प्रधान देश थंय CM आमचो म्हणटा प्रधान देश, प्रधान आमचो गोवा करुया, हे करुया, सगळें बरोबर आहा. आयज शेती लायतलो इतलो प्रश्न आसला. एक म्हणल्यार वायल्ड लायफ एनिमल, वायल्ड लायफ म्हणजे गवेर येता, डुकरां येता, मोर येता, शेकरे येता, सगळे येता. म्हणजे भाताक म्हणटा आतां आमी मोर येता आनी थोड्या दिसांनी. आनी हे लायतलो जाल्यार आमकां भयंकर डिफिकल्ट. आतां म्हाजे 4 फावटी हितून ट्रॅक्टर भितर रोमलो तरी पूण हांव सोडूना, तरी पूण लायलें आनी आतां म्हाजें सक्सेस जाल्लें आसा. हे एक्चुअली सगळो प्लॉट म्हाजो लावपाचो जालो, पूण ट्रॅक्टर भितर वयता म्हणून हांवें तो आनी फुडें आनी दवरूं ना. कित्याक दुसऱ्या पावसानूय म्हाका साथ दिवंक ना. पावसूय ह्या वर्साक ना. तेन्ना गव्हर्मेंटान आमकां कितें तरी मोबदलो दिवंक जाय. आनी एक म्हणल्यार आयज लेबर खंय पावला. आयज लेबर जो आसा तो 800 ते 1000 रुपया पर आमचो लेबर पावला, म्हणजे पुरुश, आनी बायलो हे 600 रुपया पावल्ले आसा. तर आमी कितें म्हणटा, जर शेती वाडोवपाक जाय जाल्यार तुमी आमकां बेनिफीट फार्मरांक दिवंक जाय. तुमचो जसो पेमेंट वाडोवपाचो हांव कोणा ना म्हणना, पेमेंट वाडयात न्ही, पूण आमकां शेतकऱ्यांक म्हणून कितें मोबदलो दिया. आमी आतां हांव आतां शेतान वयता म्हाका खंय जिवाणें चावलें, म्हाका हांगा हें सेक्युरिटी कांयच ना. फाल्यां कांय मेलो सुद्दां जाल्यार सेक्युरिटी कांयच ना हांगासर. तुमकां सगळें आसा, मेडिकल आसा, तुमकां TAD आसा, तुमकां गाडयो आसा, तुमकां पेट्रोल आसा, तुमकां पेन्शन आसा. आमकां शेतकऱ्यांक कितें आसा? पेन्शन ना, काय ना, काय ना. अशी परिस्थिती. तुमी शेती लाय म्हणटा, पूण म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट शेतकऱ्यांक सरकाराक की तुमी शेती जर तुमकां जाय आनी आमकां शेतकऱ्यांक जर तुमी वाचोवन धरतले जायत गोंयांत, हांव गोंयांतलेच उलयतां, गोंयांत तुमी वाचोवन धरतले जायत जाल्यार आमकां तुमी एक पेन्शन स्कीम करची पडटली. दुसरें, आयज आमचो लेबरचो पेमेंट जो आसा 1000 रुपया, तेजो तुमी 50% आमकां दिवचे पडटले. 50% म्हणजे जो शेतकरी, हांव तें म्हणटा शेती कोण लायता तांकांच सांगता तुमी जाय जाल्यार इन्स्पेक्शन करा. बेश्टेच तुमी शेती म्हणून हे कोणा कोण लायता तेंची इन्स्पेक्शन करा आनी तेजो रिपोर्ट तुमी घेया आनी त्या प्रमाणे कितले लेबर लागले त्या प्रमाणे तुमी आमकां, आमी समज 1000 दिल्यार 500 रुपया आमी दिवपाचे, 500 रुपया गव्हर्मेंटान दिवपाची. ही स्कीम तुमी आमची बेगीनचे बेगीन लागा. कित्याक जमीन पडींग उरता ती आमी पळयता. आमची आतां साकोडी जमीन सगळी ऑल साकोर्डा म्हणल्यार केरी पळय. साकोर्डा म्हणल्यार हांगासरल्यान तांबडी सुर्ला येयले, धारगे येयले, बोट्टर येयले, आगळोत येयली, कुमाडा येयले, पानशे येयले, दोंगराडा येयले आनी मळे येयले. हितून कितलीशी एरिया शेतवड आहा. पयलीं भरपूर शेतवड लायताली, पूण आयज शेतवड ना. दिले सुद्दां जाल्यार तुमी हांगा पडींग जमीन जी आसा ती तुमी कसया. ती कोसोवन तुमी आमी पळोवन मागीर तुमकां आमी कितें म्हणटा तांदूळ दितले. आयज तांदूळ सगळें फुकट मेळटा, कोण कामाक येना. गांवांत बसतना अशें हेवटेन भोंवता हेवटेन कोण मेळना हांगा लेबर. आमकां लेबर भायले हाडचे पडटा. हो एक मोठो आतां म्हाका सपोर्ट जाला. आमचे कुमाडाले आनी ओडकावडाले लोक हांगासर म्हाका मेळटा म्हणून म्हाजे हांगासर वेवस्थीत म्हाजे सद्या चल्लेले आसा आनी तेंचे हांव खरें आभारी आसा. त्या लोकांचे आभारी आसा, त्या गांवच्या लोकांचे आभारी आसा. कित्याक म्हाका जाय ते एका ते पावल्ले आसा हांगासर.
आणि तशेंच सरकारान एक काम करचें, आमची जी गव्हर्मेंट आमकां सबसिडी जी मेळटा त्यो सबसिडी आमकां 2 म्हयन्या भितर दिच्यो. कित्याक आमी कितें करता लोन काडून करता, आमचे कडेन बाकीचें काय मेळना. बँकेन गेले जाल्यार खंयची सॅलरी हाड म्हणटा आनी कितें हाड म्हणटा, शेतकऱ्याक सॅलरी बिलरी काय मेळना. तुमी आतां कृषी कार्डाचें हे लोन म्हटल्यार 5 वर्सां लोन 5 कोटी कितले 5 लाख दिता म्हटलें, खंय आमकां 5 लाख दिना. बँकेन गेल्यार फक्त 1.5 ते 2 लाख मागता दिता म्हणटा. हें खंय पावला, तुमी तेची चवकशी करा. तुम्ही फक्त हेजे सांगताना वगैरे रावता ते तुम्ही फॉलो करा. तुमचे अधिकारी कोण आहा तांकां हालया मातशें, तांकां बसून आहा थंयसर ते तांकां सांगा थंयसर मोतान तुम्ही बँकेक सांगा किंवा शेतकऱ्यांक मेळा म्हणून तांकां सांगा म्हणून. कोण फायनान्स डिपार्टमेंट आनी कोण आहा ते तुम्ही हे करा न्हू. शेतकऱ्यां म्हणल्यार हांगा तुमची कोरी सगळी जाता, बाकीचे तुमचे सगळ्यो फायली पास कशी जाता. एक रिक्वेस्ट सीएम सर आमचे सगळे व्यवस्थित करीत आसा, पण तेणी एक हे दिवंक जाय, आपण लक्षात घेतल्यार तेणी सगळे तेजे जे खालचे अधिकारी जे कोण आहा म्हाका दिसता ते काम करनाशें दिसता. कित्याक हे शेतकऱ्यांचे मेन हित तेणी सांबाळूंक जाय. तुमचे गव्हर्मेंटाचे बाकीचे कितें आसा तुमी स्लायडीन दवरा. आयज शेती जर वाचून दवरती जायत शेतकऱ्यांक वयर काडचो पडटलो. आणि शेता बरोबर तुम्ही आनी कितें रोयता भाता बरोबर? हे भाता बरोबर आतां कितें जालां, पावसान म्हाका आतां हांगा भाजी करूंक मेळना. आतां हांवें पयलीं हांगासर भेंडे लायल्ले हांवें भेंडे लायले, मागीर काकडी लायली, मागीर कारली लायली, आनी मागीर हांव चिटकी लायता, ताळगां लायता, मागीर टोमॅटो लायता, मागीर थोडीशी कॅबेजूय लायली, आनी फ्लावरींग म्हणजे झेंडू लायता ते लायले, मागीर ग्लॅडिवर्स लायले. म्हणटकूच कितें दुसरें म्हणल्यार मार्केटींग ना. आतां हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमकां एक मार्केटींग दिल्लें आसा बरोबर आसा, पण आयज हॉर्टिकल्चर मार्केटिंगाचो हेजो डिपार्टमेंटाचो रेट जो आसा न्हू तो आमकां जवळ म्हाका दिसता 5-6 वर्सां म्हणजे 2-3 वर्सां पयलीं हे आसा. पूण आयज रेट हे कितें लेबरांचो हाय जायत आसा, पण आमचो हेजो हें वचना. आणि गिमान उदक खंय मेळटा? आमी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाक घालता. उदक खंयच्या मेळटा गिमान? उदक आमचे न्हंयचे. आनी दुसरें उदकूय आमकां त्रास जाता. आमकां मे म्हयन्याक उदक मेळना हांगासर, तोय हे जाता. आतां बंदारो बांदला बरोबर आहा, बंदारो बांदता पळय, बंदारो घालता पळय ते लिकेज जाता. तेजेरूय हेजें लक्ष नासता डिपार्टमेंटाचें. इरिगेशन डिपार्टमेंटाचें ते कॉन्ट्रॅक्ट दिता मोकळे येता, पूण बाबा थंय उदीक उरता काय ना ते पळयना. ते मेन तो प्रश्न आसा. तुम्ही बंदारे बांदले बरोबर आसा, पूण उदीक जे बंदारे पॅक करता ते बाबा सारके पॅक करतना पळोवपाक जाय. ते करना, मागीर आमकां उदका त्रास जाता, तेन्ना आमचें मरण जाता. मागीर शेतकऱ्यांक खंयचेर म्हणटा ते हें ना.